म्हणतो रोमाकारा पहिल्या पत्रांसो 12:21 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाका. देखून वायट जायते आसा संवसारांत खाली काय 10% बरें आसा पुरो उरलें बरें 90% कितें वायटच पळय की न्ही. पूण त्या वायटान तुका आनी म्हाका आमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या वरवीं तुज्या बऱ्यापणा वरवीं वायटाचेर जैत वरा. साबार पडे उरलें इल्ल्या वरवीं कोणी बरी जायना भाव बहीण. हांवें सांगलां उलोवचें उणें करीचें करन्यो बात काम ज्यादा न्ही गे वय की न्ही. कोण पळय उणें उलयता तो बरें काम करता वय मू. कोण उलोवनूच आसता तो काम बरें करता तुमकां. आतां वचूं मुखार. भावानो संवसार तुमचो द्वेश करता म्हूण तुमी विस्मीत पावा नाका. देखून भाव भयणी ह्या संवसाराक आमी चिटकाल्यार लाभ जाल्यार संवसारी रितीन आमी जियेल्यार आमचो द्वेश जातात. मात्र आमी हेरांचो द्वेश करता. आमी क्रिस्ताचे देखून आमचो संवसार द्वेश केल्यार आमकां कांय पडोन वचोना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता संवसार तुमचो द्वेश करता म्हणून तुमी विस्मीत पावा नाकात. आमी मरणांतली भायर सन जिविताक उतरल्या म्हूण आमी जाणा. फरक कळ्ळाचे आमकां. आमी संवसाराचे आतां जेजून म्हळें म्हणून संवसारांत आसा वय पूण आमी संवसाराचे. जो संजला 17:15 तो न्ही का. जॉन चॅप्टर 17:15 जेजू संवसारांत आसलो पूण संवसार असो तो जावं नातलो. ऐका संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागता. इतलेंच. आतां कितें जालां आमी कितल्या वर्सां जावन देवाचें उतर आयकोन दीस वेताना आमी बरे जायचे की पाड जायचे. आमच्या उलोवण्यान जावन दी आमच्या देखीन जावन दी आमच्या करण्यान जावन दी आमच्या नट्ट्यान जावन दी आमच्या साल समकण्यान जावन दी आमी कितें जायचे. भावांनी थोडे धाकले दिले न्ही थंय येतात न्ही गी थंय गेल्ल्यांक प्रवेश करतात गी अशें सांगतात गी. हांवें कितले फावट सांगलां हांगा मागोवंक शिकल्यात तुमी तुमच्या वाड्याच्या मते वचतात तुमी मागोवंक तांकां हेरांक शिकया. तुमकां लिडरशीप मेळटा थंय. हांगा बरें करून वाचतात तुमी बरें करून धैर्यान वाचा बरें समजूच्या रितीन आमच्या बाबा कोणा बरी ग्लॅडविना बरी. अरे खंय वाचूंक शिकलोय सुटसुडायन उर्बेन उमेदीन. त्या जाल्यार आमकां दुसरी कितें म्हणटा समस्या येवचे नात. तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तुज्या त्या बऱ्या साली वरवीं तूं हेरांक देख जातलोय. केन्ना सांगलां की वचनाकात म्हणून. तुमी मागतात हांगा थंय गेल्यार आमकां कांय मेळना म्हणून. तांकां तांचे तोंड मेळचें काय हांगांत तुमकां मेळोंक नाय तांकां दिया न्ही गी. हांगांत तुमकां मेळिल्लें तांकां दिया न्ही गी. हांव कितें सांगता म्हळ्यार आमी जोडिल्लें धांपून दवरूंक गी. परचेस सांगलां तुमचो उजवाड हेरांक दिवटोनेर दवर आनी कळचे पोंदा. त्यो दाळा विस्मीत पावतात. वो सुताराचो पूत न्ही गे वो मोरयेचो पूत न्ही गे वो जुजेचो पूत न्ही गे हाचे भाव आमच्या सांगात आसात न्ही गे हाचे भयणी आमकां वळखतात न्ही गे वो खंय चुकलो. विस्मीत पावतात की ना. मागीर